नमस्कार. काल एका राजकीय घडामोडींतल्यान गोयचो कला आनी संस्कृती मंत्री आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर बाब गोविंद गावडेक हाका भाजपा सरकारान मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडयल्लो आसा. गोविंद गावडेचेर जेन्ना कला अकादमीन भ्रश्टाचार जाला आनी निविदा काडनासतना म्हणजे टेंडरींग प्रोसेस करनासतना वर्क ऑर्डर इश्यू जाल्या ऑन नॉमिनेशन बेजीस आनी रिनोवेशना खातीर 50 कोटी इतलो अवाढव्य खर्च हो केल्लो आसा. हे नजरेक जेन्ना हांवें हाडिल्ले, कारण पयल्या फावट हे नजरेक हाडपी हांव जितेश कामत आनी हांवें त्या कला अकादमीचे करप्शन एक्सपोज केल्ले, तेन्ना कसलीच कारवाई ह्या भाजपा सरकारान आनी डॉक्टर प्रमोद सावंतान करूं नाशिल्ली. म्हणून आज तोच गोविंद गावडे जेन्ना धाडस दाखयता आनी एका करप्शनाचेर बोट दवरता आनी तेय बी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाज्या खात्याचेर कितें करप्शन चलता, तेन्ना तुमी ताजेरूच कारवाई करता. ह्या भाजपा सरकारान कितें चल्लां तेंच कळना म्हाका. अरे तुमी पयलीं व्हडले मुल्यांचे आनी नितिमत्तेचे उलयताले मरे. आज खंय गेली रे ते मूल्य आनी नितिमत्ता? आज भाजप सगळीं मूल्यां आनी सगळी नितिमत्ता वगडावन बशिल्ली आसा. आज खरें तर तुमी जो करप्शन करता ताजेर कारवाई करूंक जाय आशिल्ली. पयलीं सुद्दां जेन्ना गोंयचे राज्यपाल पयलींचे सत्यपाल मलीक हाणें जेन्ना करप्शनाचो आळ घाल्लो मुख्यमंत्र्याचेर, तेन्ना ताजी तडकाफडकी भाजपा सरकारान बदली केली. आनी जेन्ना ताणें सेंट्रल गव्हर्मेंटा अगेन्स्ट, पंतप्रधान मोदीन अगेन्स्ट आळ घाले वेगवेगळे, तेन्ना तुमी ताज्या फाटल्यान CBI लायली. आतां ताजेर ईडीच्या अंडर FIR दर्ज केल्या. मागीर ताज्या उपरांत जेन्ना मडकयकारान गोंयान करप्शना विरोधान आवाज उठयलो, मडकयकाराचो आवाज तुमी बंद केलो. आनी त्या नंतर आज जर गोविंद गावडेन धाडस दाखयले जाल्यार तुमी ताकाय काडून उडयता. म्हणजे हांगा जो करप्शनाच्या विरोधान आवाज उठयता, जो करप्शनाच्या विरोधान उलयता ताजेर कारवाई जाता. पूण जाणें करप्शन केलां ताजेर इन्क्वायरी जायना, ताजेर कसलीच कारवाई तुमी करूंक सोदिना. अशा प्रकारे फाटीं जेन्ना गोविंद गावडेन प्रथम आरोप केलो तेन्ना तुमचोच पयलींचो प्रदेशाध्यक्ष बाब सदानंद तानावडे जो आतां खासदार आसा, किंवा आतांचो प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी व्हडलें रान उठयलें मरे. आनी म्हणलें ना ताणें पक्षाची शिस्त भंग केल्या. तुमच्या पक्षाची शिस्त भंग व्हडली काय देशाक शिस्त लागिल्ली म्हत्वाची? देशाची शिस्त आसा आनी करप्शन काडून उडोवंक जाय हें म्हत्वाचें काय तुमची पक्ष शिस्त व्हडली? तुमची एक वेळ शिस्त म्हणली आतां, पूण देशाची शिस्त सांबाळूंक जाय हें प्रथम कर्तव्य आसता जो निवडून येता हाजें. हरशीं हीच भाजपा व्हडले व्हडले बातां मारता मरे, देश प्रथम देश प्रथम. जर तुमकां खरोच देश प्रथम आशिल्लो जाल्यार देशाक जी करप्शनाची कीड लागल्या ती कीड तुमी काडून उडयतले आशिल्ले. ती कीड काडून उडोवपा खातीर तुमी प्रयत्नशील आसपाचे. आज तुमच्या खातीर फक्त सत्ता प्रथम, करप्शन प्रथम आनी तुमचो पक्ष कितें तो प्रथम जाल्लो आसा. बाकी देशाचें तुमकां पडिल्लें ना. देश बाबा कसो करप्शन मुक्त जाता तें तुमकां पडिल्लें ना. तुमी देशाच्यो बाकीच्या पार्ट्यो मुक्त देश करूंक सोदता, ओपोजिशन पार्टी मुक्त देश करूंक सोदता, खंयची काँग्रेस मुक्त देश करूंक सोदता. पूण तुमी करप्शन मुक्त देश करूंक सोदिना. तुमकां करप्शन जाय. आज सत्य उलयता, भ्रष्टाचारा विरोधान उलयता तें तुमकां नाका जाल्लें आसा. जो कोण मंत्री आज धाडस दाखयता जर करप्शना अगेन्स्ट उलोवपाचें, ताका तुमी काडून उडयता. हें अन्यायकारक पावल आनी निंदाजनक पावल, हे अति निंदनीय पावल हे भाजपा सरकारान उखलिल्लें आसा. ह्या फावट गोविंद गावडे काडपा सारके. गोविंद गावडेन कांयच करूं नाशिल्लें, उलट पक्षी ताणें धाडस केल्लें तुमचें करप्शन एक्सपोज करपाचें. म्हणून त्याच मनशाक तुमी आज काडून उडोवप हें पूर्णपणे निंदनीय आसा. आनी हे भाजपाक पूर्णपणे एक्सपोज करता की भाजपा BJP भारतीय जनता पार्टी इज इन फेवर ऑफ करप्शन, इज इन फेवर ऑफ फेवरेटिझम. आनी तांकां देश प्रथम ही तांच्या खातीर फक्त बात आसा, एक स्लोगन आसा, त्याच्या व्यतिरिक्त कांयच ना.